मुरगांव पालिका वाठारांत रस्त्या कुशीक कितल्योश्योच गाडयो कलम्यात पडिल्ल्यो दिश्टी पडटात। सरकारान जाहीर केल्या प्रमाण 8 दिसां वयर एकेच सुवातीचेर दवरिल्ल्यो गाडयो उखलतले अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केल्ले। वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकार आनी मुरगांवच्या नगराध्यक्षान वास्को ही मोहीम सुरू केल्या। सरकारान हाच्या आदीं तशी घोशणाय केल्ली। देखून लोकांनी सहकार्य करचें आमदार आनी नगराध्यक्षान मागलां। ह्या स्क्रॅप गाड्यांनी कितें जाता की ताजेर भितर एक तर दिसपाक बुरशे तर दिसतात, पूण ताजे भितर स्क्रॅप जाल्ल्या कारणान ताजे चोरयेक वता, ताजे पार्ट चोरयेक वता, ह्यो गाडयो चोरयेक यूज केल्यो वता। म्हणजे एक खंय तरी चोरी करतात नाल्यार कितेंय क्रायम करतात आनी ती परत हाडून थंय दवरतात। अश्यो खुबश्यो गोश्टी जातात। सो आमी लास्ट टायम एक ड्रायव्ह घेतिल्लो, परत एकदां पयर PIक सांगून अल्बिटो आनी आमचो PI गुरुदास करता DYSP तांकां सांगून तांकां स्ट्रिक्टली हाजेर एक्शन घेवपाक सांगली। जे जे स्क्रॅप गाडयो हांगा आसा तांकां इमिडिएटली नोटिसीस काडप, कित्याक जो प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजर करून जाता तितले बेगीन ह्यो गाडयो स्क्रॅप गाडयो उबारपा लायल्यो। आज तो ड्रायव्ह सुरवात जाल्या। अरावंड 100 ते 150 गाडयो म्हाका दिसता पुराय वास्को भितर आसा, जे एक तर पार्किंगूय खाता आनी दिसपाकूय सामक्यो घाण दिसता आनी ताका लावारीच कश्यो सगळ्यो उडयल्ल्यो आसा। हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, जांच्यो गाडयो स्क्रॅप आसा, मोटरसायकलूच न्ही गाडयो पसून तुमच्यो गाडयो टोव करून व्हरचे पयलीं तुमी कितें तरी ताजी विल्हेवाट लावची। एक तरी स्क्रॅपाक दिवची, बरी जावंक शकता जाल्यार बरी करून घेवची, पूण ती रस्त्या वयली स्क्रॅप गाडयो आसा त्यो सगळ्यो काडच्यो। हो ड्रायव्ह कंटिन्युअस आसतलो। मागीर तुमी येवन आमकां सांगचें न्ही की आपली गाडी सोड बीड म्हणून, कित्याक आतां जेन्ना आमी उबारता तेन्ना इमिडिएटली ताजो खर्च ह्या हाजेर येता आनी जितले दीस दवरता तितलोय खर्च म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटी हाजे कडल्यान घेतली। ड्रायव्ह आमी जो सुरू केला ते स्क्रॅप गाडयो, ज्यो स्क्रॅप गाडयो हांगा येवन जशें आमदारान सांगला खूब घाण करता। हांगा वास्को सिटीनूच न्हू म्हटल्यार पूर्ण वाड्यार थोडे लोक कशे आपल्याची पार्किंग म्हणून एक नेवी दुसरी कार येवच्या पयलीं थंयच ती कार थंयच दवरता आनी थंय लोक बसून सोरो बिरो पिता। पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आव्हान करता बाबा विथीन 2 म्हयन्या भितर खंय तुमी तुमच्यो गाडयो आसा तुमी विल्हेवाट लावा, नाल्यार आमी जेन्ना उखलतले जेन्ना मागीर कोणूय कॉल करून आमकां, कोणूय मिनिस्टर आसूं नाल्यार आमदार आसूं, आमी तुमकां तुमची फायन भरून तुमकां परत तुमकां गाडी व्हरोंक पडटली। पूण तुमकां वाटेर कोणाच्या थंय गाडी दवरूंक मेळची ना। सगळ्यांक सांगता वास्को जितल्यो गाडयो आसा तांकां, कित्याक आमकां त्रास पडटा। आतां पळय आमी ट्रॅफिकाक वेहिकल दिले, आमी लेबल लायले, आमकांय खर्च जाता, पूण खंय तरी आबा सिटी बरी दिसपाक जाय म्हणून तुमी खंय तरी हातभार लावपाक जाय। आनी हांव सगळ्यांक जे सोशल एक्टिविटीज आहा, एक्टिव्हिस्ट आहा, मागीर आमचे कावन्सिलर आहा, तेंच्यांनी आमकां खंय ना खंय मदत करपाक। आपणाच्या वॉर्डान खंय तरी गाडी दवरलेली आसा उरल्या थंय पार्किंग जाता, एम्बुलन्स येवपाक प्रॉब्लम जाता, मागीर फायर ब्रिगेड येवपाक जाता, खंय तरी उरल्या जाल्यार तेंच्यांनी नंबर दिवचे, आमी ताबडतोब तांकां नोटीस धाडून 4 दिसाची नोटीस धाडून ती गाडी काडटले।